Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fade. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fade. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. येवकार सगळ्या गोंयकारांक आयचो व्हिडिओ हो जावन आसा किचन DIYचो। तुम्ही आमचो लास्ट व्हिडिओ पळयलात आसतलो की इंट्रोडक्शन व्हिडिओ की आमी सांगलेले की आमी आमच्या गाडयेन किचन केला। तो आमचो किचनाचो व्हिडिओ जेन्ना आमी लदाखाचो टूर केल्लो, लदाख वचपाचो प्लॅनिंग चालू आसलेलो आमचो, तेन्ना आमी स्पेशली हे किचन केलेले आमच्या गाडयेन DIY किचन। कित्याक की लदाख ही एरिया सारकी थंड वातावरण आहा थंयसर, म्हणून आमी आमच्या गाडयेन हे मॉड्युलर किचन केल्लेले। हे तुम्ही पळोवपाक शकता, आमचे कार्पेंटर हे हांगासर काम करतात, किचनाचे काम चालू आसा। आणि फ्रेंड्स, आमची ही गाडी जावन आसा गोंयची फर्स्ट कॅम्पर वॅन, कित्याक की आमच्या गाडयेन किचन आसा आणि आमच्या गाडयेन बेडिंग बी आसा। सो टोटल ही कॅम्पर वॅन जाली। आणि आमी चडशे टूर करतना गाडयेनूच रावतात, म्हणटकूच आमची फूल ही टोटल कॅम्पर वॅन जाता। आणि गोंयान ही फर्स्ट गाडी जी किचन आसा आणि फुल बेडिंग बी आसा गाडयेन, आणि टोटल आमी गाडयेनूच रावतात खंय ट्रॅवल केली जाल्यार। आणि ही गोंयची जावन आसा फर्स्ट कॅम्पर वॅन जी फुल लदाख ट्रॅवल केल्या। आणि फ्रेंड्स, हे गाडयेचे किचन करपाक कितलो खर्च लागला आणि कितें मटेरियल लागला हे तुमकां सगळें कळटलें। आमचो तुम्ही फुल व्हिडिओ पळया, तुमकां हो लास्ट मेरेन सगळें कळोन येतलें की कितें सामान यूज जाला तो। आणि हे जे किचन दिसता न्हू, ते मेन किचन जावन आसा ह्यो पार्ट। आणि हितून मेन ते किचनाचे रॅक्स आसता ते हांगा येतले। आणि हो जो पार्ट जावन आसा तो तुमी म्हाका दिसना खंयच्या गाडयेन असो पळयला आसतलो, कित्याक की हो पार्ट येतलो मदीं सिटांच्या मदीं येतलो तो। आमच्या गाडयेचो सेकंड रो आहा थंयसर येतलो हो पार्ट, जे करून सेकंड रो फोल्ड केल्या उपरांत गाडी फूल एक लेवल जातली आणि तेचेर मॅट्रस घातलो न्हू काय एक बेड जातली। आणि हो पार्ट आसा तो गाडयेच्या डिक्कीन वयतलो। कार्पेंटर हांगासर किचन करताले, पूण हे आमचे बाय सारखे खूब बोवाळटाले हांगासर, तुम्ही हे पळोवपाक शकता। फ्रेंड्स, तुम्ही जर आमच्या चॅनलाचेर नवी आसा जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा आणि आमकां सपोर्ट करा। आणि कमेंट करून आमकां सांगा की तुमकां हो व्हिडिओ कसो दिसलो तो, आणि प्लीज लाईक करा आणि तुमच्या फ्रेंड्सा वांगडा शेअर करा। आणि आमचो व्हिडिओ मात आख्खो पळोवपाक विसरू नाकात। किचन करपाक मटेरियल घेतलेलो तो आमी मरीन प्लाय घेतलेलो हांगासर, आणि ते व्हाईट कलर सनमाईक घेतलेले, आणि ते सनमाईक जावन आसा वॉटरप्रूफ। फ्रेंड्स, आमच्या गाडयेच्या सेकंड रोवान कंपार्टमेंट जो आमी केलेलो आसा तेतून आमी फकत क्लोथ्स घालतली आणि आमी कॅम्पिंग टूल्स घालतली। आणि जो थर्ड रोवाक जो आमी कंपार्टमेंट केला ते मेन किचन जावन आसा, आणि तेतून आमी आमचे जेवणाचे सगळे आयटम्स दवरतले आणि गॅस स्टोव दवरतली। तुमच्या मनान एक प्रश्न आसतलो की आमी जी गॅस यूज करतात तेतून आमी सिलिंडर खंयचो यूज करता, कशी आमची गॅस चालू जाता जाल्यार फ्रेंड्स, एक ते गॅस जावन आसा धाकटुली ब्युटेन सिलिंडर येता तेका, आणि ती व्हेरी इजी खंयसरूय आमी घेवन वचूं शकता, कित्याक की ती धाकटी आसता सायजीन। स्प्रे पेंटिंग कॅन येता तेच सायजीचो तो सिलिंडर आसता। फ्रेंड्स, हे आमकां किचन करपाक ऑलमोस्ट 2 वीक लागले, कित्याक तर ताचे बारीकान बारीक गरज आसलेली पळय आमकां सायज घेवपाची, जावं आमकां कितें भितून स्पेस सेव करपाची आसलेली, ते सगळें तकलेन धरून आमी हे किचन केलें। आतां पळोवंक शकता तुमी, हे बाय आमचे परत तांचे कडेन भितून वयता, जे आमचे कार्पेंटर काम करता तेंच्या लागीं, तांकां डिस्टर्ब करता, आणि ताका मजा येता, कित्याक तर ते बी तेच्या वांगडा हॅपिली खेळटाले म्हणून ते परत तांकां मेळपाक थंयसर वयता आनी तेंची कितें वस्तू उखलून आपुणूय काम करपाक सोदता तेंच्या वांगडा। हे किचन जे आमी केला ते मेनली ह्या 2 कार्पेंटरांनीच कंप्लीट केला, आणि खूब हेल्प केला आमकां कितें आयडियाज दिवन
आनी आमची स्पेस आसा पळय गाडयेंतली ती थोडी बी वेस्ट करपाक तेंच्यांनी दिवंक ना, जे करून आमकां ट्रॅवलिंगाक खूब बरें पडटा. जायते सामान लोडिंग करूंक गावता आमकां. धाकटे धाकटे पॉकेट्स कशे दवरले तेंच्यांनी ते किचनाक. सो आमचे जेवणाचे वस्तू सगळ्यो थर्ड रोवान आमच्यो फूल फीट जाता. हे आतां आमी फर्स्ट टायम ट्रायल घेताले किचन गाडयेन घालून. थर्ड रो आसा तेतून मेन किचन घालून पळयताले आनी पळय जाल्यार मातशें सेटींग करचें पडटालें ताका दोनूय सायडीन, कित्याक गाडी ही स्ट्रेट केन्नाच नासता. भितून जे फायबर आसता तेंचे ते कव आसता. सो त्या कवा प्रमाणे आमी ताका सायड पॉकेट्स बीन केले आनी ती जागा आमी युटिलायज केली. हे गाडयेन किचन करतना आमी कसलेच गाडयेचे ओरिजिनल पार्ट्स जावं सीट्स काडून करूंक ना. ते जस्ट आमी जे आहा ते सीट्स रो, फर्स्ट रो, सेकंड रो आनी थर्ड रो आसता तो सेकंड रो आनी थर्ड रो फोल्ड करताली आनी किचन यूज करताली जेन्ना जेन्ना आमी कॅम्पिंग करपाक जाय तेन्ना. आनी ना जाल्यार आमी ते किचन काडून दवरता गाडयेंतले भायर अशें आनी मागीर ट्रॅवलिंग करता. ह्या किचना फाटल्यान ह्या दोगांची मेहनत भरपूर आसा आनी दोगांयनी खूब आमकां मदत केल्ली हे किचन करपाक. सो हांव तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदता ह्या विडियोच्या माध्यमांतसून. जेन्ना हें किचन रेडी जालें म्हाका तर दिसतालें खूब डिफिकल्टी जातली रांदपाकूय आनी यूज करपाक, पूण डिफिकल्टी कांयच जावंक ना. सिंपल आसलेले 2 ट्रॉलीज आसलेले ताका, मॉड्युलर ट्रॉलीज. त्यो भायर ओडल्या उपरांत आमचो एक कडेन गॅस स्टोव येतालो, एक कडेन आमचे सगळे मसाले जे कंटेनर्स आसताले ते भायर सरताले आनी तातूंत आमकां एडिशनल 2 वस्तू आनिकूय दिल्ले तांच्यांनी. एक आसलो जावन कटींग बोर्ड आनी सेकंड थिंग आमचे युटेन्सील्स वॉश करपाक बेसीन. तें बेस्ट पार्ट आसलो ह्या किचनाचो, म्हणून आमकां खंयच डिफिकल्टी जावंक ना कांय रांदपाक आनी कॅम्पिंग करपाक. सिंपली कॅम्पिंग केलें आमी सगळे जाग्यार. जेन्ना जेन्ना कॅम्पिंग ग्रावंडार आमी हें किचन ओपन करताले लोक अजाप जाताले पळोवपाक की अरे हें किचन केलां कशें, हे गाडयेन फिट केलां आनी कशें तुमी मॅनेज करता रांदपाक, जावं तुमी जेवणाची तयारी कशी करतात, उदक कशें युटिलायज करतात, हें सगळें पळोवपाक लोक अजाप जातालो आनी मुद्दम पळोवपाक येतालो त्या वाठारांतले लोक. फ्रेंड्स, अशे जायते गाडयो आसात इंडियेक. आमी पळयल्यात दुसऱ्यो गाडयो आसात दुसऱ्या स्टेटीक जे एकामेकाचे किचन पळोवन आयडियाज घेवन डिफरंट स्टायलीन करतात आनी खूब बरें किचन करतात. आमी बी कोणाचे विडियोज पळोवनूच हें किचन केल्लेलें आनी तातूंत करून आमी मातशें डिफरंट केलें. सो तो जेन्ना आमकां मेळ्ळो मनीस तो खूब खोशी जालो की पळोवन गोंयान बी एक गाडी अशी आसा की तातूंत किचन आसा. आतां हें किचन ऑलमोस्ट रेडी जायत येयल्लेलें आनी एक 2 दीस उरलेले कंप्लीट करपाक. मागीर आमी तेची एक ट्रायल घेतले किचनाची की कशें तरेन रांदून कशें तरी आमकां डिफिकल्टी फेस केले जाल्यार आमी ताका आनीक मॉडिफाय करतले. तशें हें किचन रेडी जातलें तेन्ना आमी सोमतेच लोडिंग करपाक स्टार्ट करतले सगळ्यो वस्तू तातूंत आनी आमकां एक दीस पळोवपाकूय जाय की कशें तरेन आमी मूव ऑन करूं शकतात आमच्या नेक्स्ट जर्नी. हे मॉडिफिकेशन करतना कांय विचार आमचे तकलेन आसलेले की पुलीस आमकां जावं ट्रॅफीक पुलीस जावं ITO हेंचे रुल्स आसतात आनी रेग्युलेशनची गाडी मॉडिफाय तांकां सांगल्या शिवाय करूं शकनात तुमी. पूण तशें कांयच जालें ना. आमी ती गाडी मॉडिफाय करून अख्खे इंडियेक भोंवले पूण आमकां खंयच्या पुलिसान आडोवन केन्ना त्रास करूंक ना म्हणून कसलें क्वेश्चन विचारूंक ना. अशे तरेन आमी आमची जर्नी भरपूर एन्जॉय करतात एवरी टायम. फ्रेंड्स, तुमी म्हणटले ह्या गाडयेन हें किचन करपाक भरपूर खर्च येयलो आसतलो, पूण तशें ना. आमी सगळें बजेटीन केलां आनी हें कोणूय सादारण मनीस करूं शकता. हाका हीच गाडी जाय अशें कांय ना. ऑल्टोसून फॉर्च्युनर गाडये मेरेन खंयचेय गाडयेन तुमी हें किचन करूं शकतात आनी तें बी बजेटीन आनी तुमची जर्नी कंप्लीट करूं शकतात. आतां हें जें करतात तें लास्ट फिनिशींग पार्ट किचनाचो आनी ताच्या नंतर आमी ट्राय आवट करतले आनी धाकटेशें एक ट्रायल घेतले गाडयेन की कशें कन्विनियंट आहा हें किचन तें पळोवपाक. फ्रेंड्स, तुमकां जर कसली क्वेरी आसा जाल्यार तुमी कमेंट बॉक्सान आमकां कमेंट करूं शकतात. तातूंत करून आमी तुमकां ताचे आन्सर दितले. जर कोणाच्या गाडयेन हें किचन करपाचें आसा जाल्यार आमी तांकां आयडियाय दिवं शकता. पयलीं आमी चिंत्ताले की प्लाय यूज करच्या जाग्यार कसलें तरी लायट मटेरियल यूज करतले म्हणून, जशें की तें फोम मटेरियल, पूण तें पॉसिबल जालें ना. कित्याक तर आमकां हाचेर वेट दिवपाचो आसलो. आमी हाचेर बेडींग करतले आसले म्हणून आमी ताचेर फोम मटेरियल यूज करूंक पावले ना आनी आमकां 12 mm प्लाय यूज करचो पडलो. तातूंत करून आमी कन्विनियंटली ताचेर बेड
करूंक पावले. आनी अशें किचन करतना तुमकां चडूय व्हडलें किचन करपाची गरज ना, कित्याक तर जे मिनिमल मसाले आनी ग्रॉसरी जाय तीच व्हरपाची आसता असले कॅम्पिंगाक. कित्याक तर चड सामान घेवन बसून जाल्यार तेचे उपयोग जायना. ज्या जाग्यार कोल्ड वेदर आसता थंय मातशें रांदपाकूय डिफिकल्ट लागता, म्हणून जे मिनिमल सामान आसता तेंच घेवन वयचें आसता. पूण कॅम्पिंग करतना खूबच मजा येता, कित्याक तर तुमच्या आवडीचें जेवण तुमकां करूंक गावता. जशें स्टेट चेंज जाल्या उपरांत तेंचे कल्चरूय चेंज जाता आनी जेवणाचो टेस्टूय चेंज जाता. तसो जेन्ना किचन आसता तेन्ना कडेन तुमकां तुमचे टेस्ट जाय तसो रांदून तुमी जेवं शकता. हातून तुमी पळोवंक शकता आतां एक नवीन कार्पेंटर येयला आमचे चेडूं, ते सगळें ट्राय करपाक सोदता. आदीसूनच ते तशें. हें किचन करतना म्हाका जाल्यार खूबच एक्सायटमेंट आसलेली. जशी म्हज्या चेडवाक आनी बायलेक आसली एक्सायटमेंट, तशीच म्हाकाय खूब एक्सायटमेंट आसली. फ्रेंड्स, हांव कुकींग करना, पूण म्हजी बायल कुकींग करता. पूण म्हाका पळोवपाक जाय आसलें की घरांत रांदूंक जाता तशेंच गाडयेन रांदूंक बी जाता जाल्यार. तुमी आमची लदाख सिरीज पळयल्या जाल्यार फ्रेंड्स तुमकां बी मजा येतली आनी तुमकां बी दिसतलें की आमी एक दीस अशें ट्राय करतले म्हणून. आनी मनशान हें करूंकूय बी जाय आनी जिवनाचो आनंद उठोवंक जाय. किचन रेडी जालें आतां आनी आमी ट्राय करतात. ती फुडली ट्रायल घेवपा खातीर किचनाक आमी गाडयेन घालतात आनी दोनूय रो फोल्ड केलेले आसा, सेकेंड एंड थर्ड, आनी ट्राय करता. डिफिकल्ट घालपाक व्हडलें काय ना, पूण 2 मनीस लागतात तेका किचन भितून घालपाक आनी परत आसलें तें किचन भायर काडून दवरपाक. पूण चड करून आमी किचन भायर काडिना, आमी किचन गाडयेनूच दवरता, कित्याक तर आमचो सेकेंड रो ओपन करपाक इजी आसा. तातूंत करून ते डिस्टर्ब कांय करिना सेकेंड रो. सो थर्ड रो आमी युजली यूज करीत ना, ती एज अ डिकी आमी वापरता. आणि फ्रेंड्स, तुम्ही आतां पळोवपाक शकता, हो जो आतां मदलो कंपार्टमेंट आसा तो खूपच जड आसा आनी खूपच 2 जाण लागता मनीस तेका उखलपाक आनी येता गाडयेन फिटींग करपाक. आनी मातसो युजफूल मात आमकां खूब आसा तो, कित्याक की भितर खुबशें सामान रावता, आमचें जायते कॅम्पिंगाचें सामान रावता. आनी आमकां जाय जाल्यार 2 उदकाचे कॅन रावता भितर. आनी ते उदीक आमी युटिलिटी मिन्स आयदनां धुवपाक बी कितेंकूय यूज करपाक बीन मेळटा आमकां मागीर ते. आनी तेका ओपन करपाक ते दार दवरला आनी ते 16 इंच डीप आसा, म्हणटकूच खुबशें सामान रावता भितर. आनी तशी दारां बी फोल्ड केली काय आमकां ते मॅट्रस घातलो काय आमकां फूल सायज आमची बेड जाता रेडी. सो आमकां प्रॉब्लम कांयच जायनासलेले गाडयेन रावपाक, स्टे करपाक बी. हे अशें दार ओपन जाता आनी मागीर ते कितें जाय तें सामान आमकां घालपाक मेळटा भितर. 2 तेका भितरल्यान मिडल पार्टिशन केल्लेले आसा आमी. आनी हे तुमी पळोवपाक शकता आतां की कितले अशे डीप आसा आनी खुबशी स्पेस घेता. ते म्हणजे आमकां जाय तें सामान आमचे भितर रावता आनी आमकां प्रॉब्लम अशें जायना ट्रॅव्हलिंग करतना, कित्याक की बॅगां बी एक्स्ट्रा कॅरी करपाची गरज नासता. आनी आतां आमचें हें पळया तुमी, फूल सायज किचन रेडी जाल्लेलें आसा आमचें. हे पळय कितले बरें दिसता पळोवपाक, सारकें वायट किचन आमचें. आनी फ्रेंड्स, आमी खंयसरूय कॅम्पिंगेक वयतना एक कॅनपी घेवन वयतात, कित्याक की ती आमकां गरज पडली जाल्यार यूज जाता एज अ टेंट कशी. आनी ती कॅनपी कॅनवसाची म्हणून आमकां प्रॉब्लम अशें जायना, कित्याक की खूब बरी आहा ती, हेवी कशी, सारकी शेड बी बरी दिता आमकां. वतान बीन असले प्रॉब्लम जायना, सावळी भरपूर येता भितर. आनी आमी भर पावसान पासून भितर कॅम्पिंग करून पळयलेली आसा, भितर उदीक मात येयना. फ्रेंड्स, एक आमी धाकटोलो पंप एक घेवन वयता आमच्या वांगडा. तो पंप आमी फुडल्यान जे आमचे सेकेंड रोन आमी कंपार्टमेंटान उदक दवरता 2 कॅन, त्या उदकाच्या कॅनाक आमी कनेक्ट केल्लो आसता. सो थंयच्यान पंप आउट उदक करून आमी फाटल्या कंपार्टमेंटान किचनान तुमकां जी बेसीन दिसतली पळय तातूंत हाडटा. सो आमचे युटेन्सील्स वॉश करपाचें काम जाता. अशे तरेन आमी उदकाचो मॅनेजमेंटूय आमच्या गाडयेन इलेक्ट्रिकल केल्लो आसा. फ्रेंड्स, प्लीज आमचे व्हिडियोज सगळे पळया आनी फूल व्हिडियो पळोवन तुमकां मागीरूच कळटलें की कशे तरेन आमी हे गाडयेन किचन केलां आनी तातूंत कॅम्पिंग केलां. आनी फूल लेह लदाख सिरीज आमी आमची कंप्लीट केल्लेली आसा. हे तुमकां सगळें दिसून येतलें हांगा. आनी जे आमचें बजट आमी थारायल्लें हें कंपार्टमेंट करपाक, ते टोटल आमचें जावन आसा 15,000. आनी प्लस ताका फिनिशींग करपाक हँडल बी लावपाचें आनी एक 2,000 खर्च येयलो. टोटल 17,000 आमचें किचन कंप्लीट जालां. कॉस्ट वायज पळोवंक गेल्यार आमकां खर्च तितलो जावंक ना, पूण शॉर्टकट आमचें किचन कंप्लीट करून आमी खूब एन्जॉय केलें.
आनी तातूंत करून आमच्या हॉटेलाचो जितलो खर्च आमकां भायर हॉटेलांत जेवपाक रेस्टॉरंटान जेवपाक येतलो आसलो तो सगळो आमचो वाचलो आनी आमी चड टूर केलो. जायत्यो प्लेसीस पयल्यो ज्यो आमच्या लिस्टान नासल्यो ते एक्स्ट्रा प्लेसीस आमी ह्या बजेटीन कवर केल्यो. व्हिडिओ फूल पळोवपाक विसरूं नाकात फ्रेंड्स आनी प्लीज लायक शेअर एंड कमेंट करा आनी आमकां आनी कितें तरी तुमच्या तकलेन आयडिया येता जाल्यार आमकां सांगा सो आमी फुडल्या व्हिडिओनी ते वापरूं शकता. किचन केल्या नंतर हांवें ते सगळ्यो ज्यो दारी आसल्यो ताका सॉफ्ट टच टेप लायली कित्याक तर आमी खंय तरी काम करतना चुकून जावं आमचे धाकटे भुरगे आहा म्हणून ती धार ताका लागून कितें तरी इंजरी जावंक जायना म्हणून हांवें ते टेपी लावन हें आमचें किचन फूल कंप्लीट केलें. आनी आतां आमी तयारी करतलीं पॅकींग करपाची आनी हाच्या नंतर आमी भायर सरतलीं लेह लदाख वचपाक. चला तर फ्रेंड्स मेळया आतां लेह लदाख सिरिजान. सो प्लीज वॉच आवर फूल व्हिडिओ. थँक यू फॉर वॉचिंग.